Molpavele utrunsim, Tarkai begin, Molpavele utrunsim, Kargatli kardu kamka, Usvaratu nadu kamka, Amchi patka utrunaltut, Sasnik chine dakopotut, Tarkai begin, Marpa veli utrunsim. I offer this Mass for the intention of Espatina, mother of Sister Abdullah, who is celebrating her birthday today. May the Lord continue to bless her and give her both good health of mind and body. I also offer this Mass for the departed soul of younger brother of Father Albert, who passed away last night. May the Lord grant him eternal rest. पापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमची सोम्याची ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे कोण तुमचे सोय असो आणि तुमचे सवे असो. मोड भाव बहिणीनो अण्णा आपल्या पुताक जाकाती आसून चोड वर्सां रावली ताका ती परतून देवाक पेटयता तेच भाशेन मरिया आपल्या आखे जिवीत देवाची वाकाणी करून भेटयता या आमकां शिकयता की कोट दवरून कसलोच वस्तूंचो फायदो ना आमी त्या देवाक समजूंक जाय देव कार्त्याक उबरता आनी विश्वास्यांक काळसा मध्ये आपल्या कार्य करता नाताला लागीं पावतना आमकां इग्रेस माता आपयता आमची आशिया दवरून देवाचेर आनी दिनवासून ताका चिंतून राव म्हणजे भाव भयणीनो एक पवित्र विधीन फावते पोरी वांटोवपाची खातीर आमची पातां ओळखून घेवया आमी सगळे म्हणूया आपत्की सरपदविदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो ज्ञान सारून सांगता मनाचें तणाव सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो बडो अपराध ह्या पासा भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थन मागता. सरपदवेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमिया काकूट कर. प्रार्थोया कोणवले बापा मरणाक संकट पडल्या मनशाक उला पळोवन ताची सोडवण करचे खातीर तुजे एकट्याच पुतान संवसारांत काडून तुवें इवजिल्ले आमचे मनशा स्वयं ताणे घेतले म्हूण कार्त्या काळसान आमी वळखता तो ह्या आमच्या सोडवणाराचो संगात सोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हे आमी मागता तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो कोरयते तुजे सोय पवित्र आत्म्याचे पण जियेताय आनी रासोर चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकाविले वाचन. सामुएलाचे दूत तोडल्या उपरांत अन्ना बरोबर 3 वर्सांचो बाळकुलो एक मापर पीठ आनी बाटली भर ताका रोस घेवन
दुसऱ्यांचे जणू मोडले, कोण अस्कत्याचे बळ वाढले. पोटभर जेवतल्याची ती दिसवाटी जोडपाक वेतात. कोण भुकेन मरतातली आनी वावरूंक वेतिना. वांदडी बायल 7 फावटी आवय जाता. जबाब सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजे. सर्वेश्वर मरण जाणता आनी जिवीत दिता. कोंडा देवाचा आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेश्वर दुर्बळकाय काडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच धरणी शेपटिता आनी वाईट उबारता. जबाब सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजे. गरिबांक तो धुळींतली उखलता. दुर्बळ्यांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता. मानाचे आसन तांकां नेमून दिता. जबाब सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजे. उद्गार Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. परदेशो राजाको आनी पवित्र सभेचे बुनयादीचे फातर. तुवें मनशाक मातेचे वर केलाय. तांचे सोडून करूंक घे. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. आणि तुमचे सवे असो. दुःखप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. मरियन मुळे म्हजो वगमो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारकाक सवे म्हजो जीव मोरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकराणीचेर ताणें दिश्टी पडली. आतांचे सगळ्यो इंडेका म्हाका मोटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर ओड वस्तू गेल्यो. ताणें सोर ओलाश्टी तो पवित्र नांव ताची भक्ती करतल्या पावता. पिंडाकान ताची दया. आपल्या पावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजांत करून दरतल्या दुस्पट्टियांता उद्वतारांक तो सोडवयले सेवतयता. कातिया मनशां उच उबारता. भुकलियांक तो बऱ्यो देणयांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत ताळता. आपल्या काकूचो ताणें उडास दवरलो आनी इस्रायल आपल्या चाकराक शेरोनाक गेलता. अशी आमच्या पुर्वजां अब्राहामाक आनी ताचे संस्थित नित्यकाली केली भवसांनी पाळली. ताणें विश्वासी कोणी मरिया सुमार 3 महिने एलिझाबेथेची रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका ख्रिस्त. Titio C21. Kiਤੇ ਗਾਤਾਈ ਤਿਆਗੋਨਿਆ, ਕਿਤੇ ਗਾਤਾਈ ਤੇ ਕਾਸੀ, ਯਾਨੀ ਬਾਬਾ ਚਾਹਤਾਨ, ਕਿਤੇ ਵੇਦੀ ਤਵਤਾਨ, ਕਿਤੇ ਗਾਤਾਈ ਤਿਆਗੋਨਿਆ, किते गाताय ते कासी, यानी बाबा चाहता, किते
तुझे भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्व वेदार देव बापाक मानत असे जावं म्हाका तितलें बलिदान आपल्या मनाक आनी म्हणून आमच्या नक्की पोसबेच्या देवाक सर्वस्वर मानून घे. देवा आमच्या मंगळ्या बापा तुझे बेटयो ही देणी तुका समर्पून तुझे वेदी बेटवणी आमी एकताय जाल्या या पवित्र कुटा वरवीं आमचे मन पाकांतली मेलकेलेक कोर अशें आमचे जिवीत शुद्ध निर्मळ जावूं दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो आनी तुमचे सव्य आसूं आमची काळसा उबारूया आमी ती सर्वेस्परात आयवात सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनो आसूया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोपवत वेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काणी आनी सर्वताय जेसू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनो आसूंक फावो हो कायदो निर्चोणाचे वद्याचो तो किरकोळ मनशापणांत घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्वेले येवजोन पूर्ण केले आनी सासणी करण्याचे दार आमकां उगडले हे वरवीं दीन दवरून आतां आमी आशेता ते तुवें बसयलेले देणी तो वैभवान परतून येतोले तेन्ना आमकां बगूंक मेळटोले देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सोबीच्या सोर दरबारा संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतोरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पत सर्ग आनी संवसार बला तुज्या वैभवान हो सर्गेंत का जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय हो सर्गेंत का जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपले शिक्षेक गोश्ट मारून सोसून घेवचे आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिलो आसलो तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूची. तेच कोरे जेवण जातोच ताणें कांस घेतली तुका नव्या बिनवासलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आदले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नवी आनी सासणी कोराचे रोगोत पाकाचे भोगसणे मनशात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वरतले हे म्हज्या अभ्यासाक करात. बावरदारचो खून परगटोया सोम्या जेजू आमी ओंडा खाता आनी कासीतलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेसूच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी अभ्यास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सगळ्याची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करप आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रगत सवतरी आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो अभ्यास कर आनी मुल्य आमचे भागान बापा डेरेक आमचे दोळी बापा आनी सगळीं आनीक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगोन वाडय. सर्वेस्वरा तुज्या चाकरा मानवेल फर्नांडसची काकूट कर ताका ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन मेळय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बरोबर तूं मेळ्ळो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो भरवणसो गौरव मेळ्ळ्या ती आमच्या भाव भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टपतीक मेळ्ळ्या सुमेस्तान तुजे परसोड तुमकां मळपून फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारये देवाच्या संगाती भाग्यवान जुजेली चौपती भाग्यवान धर्मदूतां
भाग्यवान जोड भाग्यवान देवस्थान केले आणि सर्व काळी दुःख मनवाडिया त्या सगळ्या भक्त बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताच्या संगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू संगाता त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याचे एक कोणान चोरपद वेदार बापा सोरबंधन आयवेलो तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मंतरून ताणे शिकवलेले प्रातून दीर देवो म्हणूया. आमचो बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसवतो प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परा सर्वांनी आमकां निवार दया कर ही जिवितांत सर्वेस्ताय आमकां दी सगळींचे सुख आनी आमचे सोडवणारे जेसू क्रिस्ताचे ज्ञान आमी बरोबरच्या बदलिकता तर आमकां तुजे उदरगत प्रतीम सोर पाकन सुटय आनी सर्व आमकां वाटाय कित्याक रसोची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भाव दर्शन दिश्ट कर आनी तुजे विशय प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुच तिका एकवट सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांच काळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सव्य आसूं. एकमेकाक शांती दियात. संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोण, देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोण, देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती हे शेळीचे जेवणाक आपयला ती सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D31. म्हाका जेसू येतया बाबा भयणीक भेटूंक यो काळजांत आमच्या रावूंक यो जिवीत आमचें बोलूंक यो गोठाय तुजी दितो दीस बुजवण आमकां हाडटली.
बापा, आम्ही घेतला त्या तुझ्या पवित्र जेवणावरवी आमकां कोटाय मेळ्ळो. आमचो सोडवणार इतलो तेन्ना बऱ्यो कोणयो घेवन तांकां मेळून वचूं आनी सगळींच्या सुखाचे येना सोडून आमकां फावो कर. हे आमी मागता जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोय आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. सोपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बडकर जेसू आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिव चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशां जिखून जेसू आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिव चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशां जिखून